ಇಳಿದ ದೇವಾ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ. ಪರದಿಂದ ಇಳಿದ ದೇವ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ನನಗಾಯಿತು ರಕ್ಷಣೆಯು. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭಜಿಸಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ದೇವನೇ. ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. मोगळा सोमया जेजू, कालत्या काळजान दिनवाशे मनान आमकां आमी तुका समर्पून दिता. आमचें जिवीत तुज्या पांयां तळा दवरता. हो दीस तुवें आमकां फावो केलाय. आमच्या जिणेंत एक वर्तें देणें जावन हो दीस तुवें आमकां दिलाय. हो दीस तुवें आमकां फावो केल्लो तुज्या खुशा प्रमाणे जियोंक आनी तशेंच ध्यानांत करसूंक, तुज्या हजारपणांत जियोंक, तुज्या आशिर्वादां जोडूंक आमी आशेता. मोगाळा जेजू, आमची सोडवण करच्या खातीर ह्या संवसारांत तूं आयलोय. दीनपणी गुलामाचें रूप घेवन मनशा रुपी तूं दिश्टी पडलोय. देवाचें उतर तुवें परगट केलें आनी आमी जिवोवच्या खातीर तुजेंच मांस आनी रगत आमकां दिलें. सोम्या जेजू, तुजें मिसांव सोंपोवन सर्गार सोडून वेता आसतना आमकां तूं अनाथा बरी सोडून वचूंक नाय, बगार सदांच आमच्या सांगाता तूं आसाय. आनी त्या खातीर ह्या उंड्याच्या रुपार तुकाच खालतो करून आमच्या मदें हाजार आसाय. सोम्या, थंयसर दोग या तेग म्हज्या नांवान सांगाता मेळटा थंयसर हांव आसतलो म्हूण तुवें सांगलाय. केवल आमच्या भावार्थान मात्र न्ही, बगार ह्या उंड्याच्या रुपार नीज रितीन तूं आमच्या मदें हाजार आसाय. करोसो तूं हाजार आसाय. सोम्या, आमकां आमी तुका समर्पिता. तुज्या हजारपणांत हो दीस आनी तशेंच हो वेळ करसूंक आमी अपेक्षिता. ह्या आराधनांत भाग घेवच्या हर एकल्याचेर तुजे आशिर्वाद घाल सोम्या. तुजे कृपेची जर वळोन येवं दे. आज ह्या वेळार ह्या आराधनांत सांगाता मेळून मागता आसतना सगळ्यां थंय तुजे कृपेची जर वळोन येवं दे सोम्या. तुज्या पवित्र आत्म्याची सकत वाळोन येवं दे. मोगाळा सोम्या जेजू, तुज्या हजारपणांत वेळ आमी करसूचो, आमी जिवोवचें आमकां आनंद दिता. संवसारांतली खंयची संगत आमकां दिवंक जायनातलो संतोश ह्या आराधनांत आमकां मेळटा. मोगाळा जेजू, तुजी दिश्ट ह्या आराधनांत वांटो घेवच्या हर एकल्याचेर घाल सोम्या. तुजी स्तुती आराधन करता आसतना तुजी कृपा हर एकल्यान वळोन येवं, तुजे आशिर्वाद हर एकल्याचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आनी कोणाक ती मागोवंक अत्रेकतात, आशेतात तांच्या हर एकल्यांचेर देवोनी सोम्या. ह्या वर्त्या देण्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या येवकरिस्ताच्या साक्रामेंतांत उंड्याच्या रुपार आमच्या मदें हजारो आसून आमच्या मागणें तूं आयकताय. मोगळा सोमये जेजू, तुजो उपकार आमी आठयता, तुजी स्तुती आमी करता, आराधना आमी करता. हो वेळ तुज्या लागीं आमी करशिल्लो आमच्या जिणेंत सडीत आनी सडीत रितीन तुजो लागशिल्ल्यान पाटलाव करूंक, बरी जिणी जिवंक, नितळ जिणी जिवंक, कुरपेवंत जिणी जिवंक आमकां फावो जावन ह्या वरवीं. कळसान म्हज्या मोणान म्हज्या, कळसान म्हज्या मोणान म्हज्या, जेजू जेजू तूं ये, रावोंक जेजू तूं ये, जेजू जेजू तूं ये, रावोंक जेजू तूं ये, जेजू मोगाळ तूं ये, जेजू दयाळ तूं ये, जेजू जेजू तूं ये, रावोंक जेजू तूं ये, जेजू जेजू तूं ये, रावोंक जेजू तूं ये. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाळ भवन आनी भयणीनो, जेजूच्या रुपांतरपणाचें घडीत आमी नियाळ केलें. ताबोर गुड्याचेर जेजू रुपांतर जालो. आयताराचो पवित्र दीस, सोमयाच्या हजारपणांत आमी आसा आनी ह्या रुपांतर घडीत आमी नियाळ करतना वांजेलाच्या सुरवेर आमी आयकलें, जेजू वरे विंगड सुवातेर मागणें करूंक म्हूण गेलो. वरे विंगड सुवातेक मागणें करूंक थोडो वेळ बापा संगी कोर्सूंच्याक जेजू गेलो. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमी आमच्या घरांनी जावं पुरो टी व्ही मुखार वा आमच्या सोशल मिडिया मुखांतर, युट्यूबा मुखार वा इतर माध्यमां मुखांतर, त्याच साक्रामेंता मुखांतर त्या वरे विंगड सुवातेचेर आमी बसून आसा. पेद्रून, जुवावन, जाकोबान जेजू रुपांतर जाल्लें देखलें. तो सर्गीचो वैभाव तांणी भोगलो आनी संतोष ते पावले. आनी पेद्रून म्हणलीं ती उतरां, सोमया हांगास आसचें कितलें बरें, सोमया हांगास आसचें कितलें बरें. वय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सोमया सांगाता आसचें कितलें बरें. सोमी आमचे सांगाता, आमी सोमया सांगाता आसचें कितलें बरें. आनी थंयसर भोगसो तो आनंद, थंयसर भोगचें तें धादोसपण, थंयसर भोगसो तो संतोश खंयसर आमकां भोगूंक दुसऱ्या सुवातेर मेळात. आज मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, त्याच साक्रामेंता मुखांतर मुखार आमी बसून आसतना सोमयाचो वैभव आमी देखतना भोगतना आमी म्हणया, सोम्या सांगाता आसचें कितलें बरें. त्या देखून मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, आयताराचो हो पवित्र दीस आनी हो थोडो वेळ सोम्या सांगाता कोर्सोवचें कितलें बरें, कितलें सोबीत, कितलें स्वादीक, कितलें मोलादीक. हाचे की वत्तो वेळ दुसरो आसा गी मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, ते सोम्या मुखार आमी आसा. आज आयतारा आमी मिसाक गेल्ल्या जावंक पुरो, तो देवाचें उतार आमी नियाळ केलां. जेजू दर्यांत पयन करतना तें वारें वादळ तण केल्लें घडीत आज आमी नियाळ केलां आनी ह्या घडितांत ती निमाणी उतरां आमी आयकल्लीं. त्या सिसांनी जेजूच्या पांयांक पडोवन म्हणलीं ती उतरां, निजायकी देवाचो पूत वो, निजायकी देवाचो पूत वो. वय मोगाच्या बाबा आनी भयणी, वारें वादळ थंड करचो, बरें करचो, बरेंपण जोन दिवचो, निजायकी देवाचो पूत वो. आनी ह्या देवाच्या पुता मुखार, सुम्या जेजू क्रिस्ता मुखार आमी आसाव. तसो वैभव आमी देखून आमी भोगून आसाव. बाप ओनिला तावन आमी आयकलें, रुपांतरपणाचें घडीत नियाळ करतना मोयसे नियमशास्त्राचो संकेत जावन एलिया प्रवादी प्रवाद्यांचो वर्तो प्रवादी जावन जेजूच्या रुपांतरपणा वेळार आजार आसलो आनी जेजून नियमशास्त्र संपूर्ण केलें, प्रवादपण संपूर्ण केलें आनी जेजू वर्तो. त्या देखून आमी पवित्र पुस्तकान आमी आयकता, जोना प्रास वर्तो हांगासर आसा, साल्माव राय प्रास वर्तो हांगासर आसा, सकड प्रवाद्यां प्रास वर्तो हांगासर आसा. वय मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, तसल्या सुमया मुखार आमी बसून आसा, तसल्या वैभवा मुखार आमी बसून आसा. केदें व्हरतें भाग आमच्या जिविताचें, केदो व्हरतो संतोश आमच्या जिविताचो मोगाच्यानो. ह्या सोमया मुखार बसून आसचें, ह्या सोमयाक ह्या पवित्र कुमगारांत साक्रामेंतांत देखचें मोगाच्यानो. हाचें की व्हरतें भाग आमकां दुसरें आसा गी. ते देखून एक घडी भरू त्या जेजूचेर आमी नदर घालया. तसो सोमी रुपांतर जाल्लो, वारें वादळ थंड केल्लो, आमच्या जिविताचें रुपांतर करूंक आमकां सांगात दिवचो, आमच्या जिविताचें रुपांतर करूंक आमकां बळ दिवचो, आमच्या जिविताचें वारें वादळ थंड करचो तो देवाचो पूत आमचे मुखार आसा. मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, त्या सोमयाक देखतना, त्या सोमयाचो सांगात आमी बघतना, त्या पेद्रून आनी त्या सिसांनी देखलो तो वैभव आमच्या ह्या दोळ्यांनी, आमच्या ह्या कुडीच्या दोळ्यांनी भोगूंक आमी प्रयत्न करया मोगाच्यानो. आत्मीक तरान भोगूंक आमी प्रयत्न करया. आमच्या आत्मीक भितर, आत्मीक जिवितांत हो वैभव भोगूंक आमी प्रयत्न करया मोगाच्या भवन आनी भयणीनो. किर्तन 140 आणि 8 वाक्य 11 तावन 13 म्हणटा, पृथ्वेच्या रायानो आनी सगळ्या राष्ट्रानो, फुडाऱ्यानो आनी पृथ्वेच्या मुनसुबीदारानो, युवकानो आनी युवात्यानो, जाणट्यानो आनी भुरग्यानो, तीं सगळीं सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करूं. कित्याक ताचें नांव एकच वर्तें, ताची महिमा सर्गा आनी संवसारांत परजळटा. सर्गार ती महिमा परजळटा आनी ती महिमा त्या ताबोरगुड्याचेर उगडापी जाल्ली आज आमकांय ह्या साक्रामेंतांत उगडापी जाता. मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, तीच वय, तीच महिमा, तीच महिमा हांगासरी उगडापी जाता ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत. कित्याक तसो सोमी रुपांतर जाल्लो आमच्या मुखार आसा. तर एक घडी मोर मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, आमच्या दोळे आमी दांपया, आमकांच त्या सोमयाच्या हाजारपणांत आमी हाडया, आमकां त्या सोमयाक आमी समर्पण करया मोगाच्यानो. तसो वैभव, त्या वैभवाची किरणां आमच्या जिवितांत फांगच्या खातीर, आमचें जिवीत रुपांतर जावच्या खातीर आमचें जिवीत त्या सोमयाक उक्तें करया. सोमयाच्या त्या परजळाची किरणां म्हज्या सगळ्या कुडींत ह्या घडये परजळच्या खातीर, पडच्या खातीर आनी म्हजी कूड त्या किरणांनी परजळच्या खातीर आमकां त्या सोमयाक आमी समर्पण करया मोगाच्यानो. एक घडीभर आमकां त्या सोमयाक आमी समर्पण करया. सोमयाच्या हाजरपणांत एक घडीभर आमी बसया. सोमयाचो अनभोग आमी जोडूंक प्रयत्न करया. आमचें संगीत तो सोमया आसा, आमचें सवें तो सोमया आसा. आमच्या जिवितात हर एक घडी पैन करचो तसो सोमी आमचे सांगात आसा. तेगून मगाच्या बाबा आनी भयणी आमकां आसा तशें संपूर्ण तरान सोमयाच्या हाजरपणाक आमी हाडया. खंयचीय बेजाराय, कंत, दूख, पिडाशिडा, समस्ये, सोलवणी, दोस्ता जाल्यार ह्या घडये सगळें सोमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया. सोमयाची किरणां ती म्हज्या जिविताक फांकोन आसात. तो देवाचो पूत निजायकी हो देवाचो पूत आमचे मुखार आसा. मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, त्या सोमया मुखार आमी आसा. आमकांत त्या सोमयाक आमी समर्पण करया. हाचे की व्हरतो देव दुसरो ना, हाचे की व्हरतो बळवंत देव दुसरो ना. मोगाच्यानो, त्या देवा मुखार आमी बसून आसा, तसो वैभव आमी बघून आसा. आमकांत एक घडी त्या सोमया मुखार खाली करया, त्या सोमयाक आमी भेटोवन दिवया. आमचे सगळे कश्ट, दूख, पिडा, शिडा, समस्ये सगळे ताच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया. मोगाच्यानो, एक घडी बरो ह्या वरविंगड सुवातेर आमी सोमया संगी हो पवित्र वेळ करसूंक, सोमयाचो अनभोग आमी जोडूंक, भोगूंक ह्या वक्त आमी प्रयत्न करया. आनी त्या सोमयाक आमच्या काळजांत तावन आमी आराधन करया, आमच्या काळजांत तावन त्या स्तुती करया, कित्याक तो आमच्या सांगात आसा. आमची जिवीत सोलोवन असो तो, आमच्या जिविताचें वारें वादळ थंड करचो तो, आमच्या जिविताचें ल्हारां ती निश्चित करतो तो जावन आसा सोमी आमच्या मुखार आसा. मोगाच्यानो, त्या सोमया मुखार आमी आसा. त्या सोमयाक आमी स्तुती करया, त्या सोमयाक आमी आराधन करया. कितलो बळवंत देव आमचो ते आमी वळखून घेवन ताका आमी आराधन करून, स्तुती करून एक गीत आमी गावया. ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ, ಉಸಿರಾದ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ, ಉಸಿರಾದ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಅಪ್ಪ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಅಪ್ಪ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. वय मोगाच्या बाबा आनी भयणी, म्हजो आनी तुजें जिवीत ह्या सोमयाचें, ह्या कुडींत जीव आसता हर एक घडी आमी ताची स्तुती करूंक बरो आमी फावो, त्या सोमयाक आमी आराधन करूंक फावो, कित्याक आमचें जिवीत चलोवन वचचें ताणें मोगाचें न्हू. तेगून आमकां ताका आमी समर्पण करतना आमच्या जिविताचे हर एक घडी सोमया हांव तुका आराधन करता, स्तुती करता म्हूण सांगून त्या सोमयाक आमी आराधन करया, त्या सोमयाची स्तुती आमी गावया मोगाचें न्हू. ನನ್ನ ಬಲವೇ ಆರಾಧನೆ, ನನ್ನ ಕೋಟೆ ಆರಾಧನೆ, ನನ್ನ ಬಲವೇ ಆರಾಧನೆ, ನನ್ನ ಕೋಟೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಅಪ್ಪ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಅಪ್ಪ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. कश्टांतल्यान वाजून वयतल्यान म्हजे सशी हांव तुमकां विशय दिता म्हणटा सोमी आनी तसो सोमी आमच्या मुखार आसा. आमचे कश्ट वजें हाळू करचो, आमचे दिसपत्ते जिविता विशय दिवचो, समाधान दिवचो, आमच्या जिविताची ल्हारां थंड करचो सोमी आमच्या मुखार आसा. मोगाचें न्हू, त्या सोमया खंडीत आमी हर एक घडी आमच्या कुडींत स्वास आसता पर्यंत आमी ताका आराधन करूं, ताका आमी स्तुती करूंक फावो. मोगाचें न्हू, फाटल्या सगळ्या हप्त्यांत ताणें आमची जतन घेतल्या, आमकां कश्टां अनवरा वेळार पिडेशिड्या वेळार आमची ताणें जतन घेतल्या. आमच्या जिवितान उठलेलीं ल्हारां तें वारें वादळ ताणें थंड केलां. त्या देखून ताची स्तुती करया मोगाचेनो, त्या सोमयाक आमी आराधन करया मोगाचेनो. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಶಕ್ತರೇ ಆರಾಧನೆ. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಶಕ್ತರೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಅಪ್ಪ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಅಪ್ಪ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ. Hallelujah, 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 hallelujah. सोमिया जेसू ह्या घडी आमी तुका आराधन करता, तुका आमी स्तुती करता. तूं निजायकी देवाचो पूत आमी ओळखून घेता सोमिया. तूं त्या सिसा मुखार रुपांतर जालोय, सर्गीचो वैभव तुजे मुखार उगडापो जालो आनी हो वैभव उगडापो केल्लो तूंच सोमिया, रुपांतर जालो सोमिया तूंच हें आमी ओळखून घेता. आमच्या काळजान थावन आमी तुका आराधन करता, आमी तुका स्तुती करता, आमी तुका नमन करता सोमिया. तूं आमचो खरो देव म्हणल्यार आमी ओळखून घेता आनी आमकां संपूर्ण थरान सोमिया तुज्या पांयां तळ आमी समर्पण करता सोमिया. प्रत्येक जावन घरांनी तुजे मुखार त्या टीव्ही मुखार बसून आसच्या हर एका भावा भयणी तुज्या पांयां तळ समर्पण करता. हर एकल्यागे आपोड सोमिया, हर एकले तांची खंत दुख हुस्को बेजाराय पिडाशिडा तुज्या पांयां तळ समर्पण करतना सोमिया जेजू तें स्विकार कर सोमिया. सोमिया तें स्विकार कर, कश्ट तेल्यान वजन वयतल्यान म्हजे सशी येया तुवें आपयलां हर एकल्याक आपूण विशव दिता म्हूण तुवें सांगलां सोमिया. तर हर एका भावा भयणी तांचे कश्ट दुख पिडाशिडा समस्या तुज्या पांयां तळ समर्पण करतना ह्या घडये हर एकल्याक आपोड सोमिया, हर एकल्याक आपोड सोमिया, हर एकल्याक गुण कर सोमिया, हर एकल्याचे जिविता समाधान दी, संतोष दी सोमिया, हर एकल्याक बरेपण दी सोमिया. तांचे संगता राव सोमिया, तांचे संगता राव सोमिया, तांचे जिवीत तूं चलोवन वर सोमिया. तूं निजायकी देवाचो पूत सोमिया, तूं निजायकी देवाचो पूत सोमिया हें सत आमी मानून घेता. तुका जावं आराधन सोमिया, तुका जावं मान आनी स्तुती जावं, तुका जावं होगडाप सोमिया जेसू, आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन, आमेन, आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाल भवन आनी भयणीनो, वांजेलांत आमी आयकल्लीं आनी एक उतरां, ओ मुसो मोगाचो पोत, विंचून काडलेलो पोत, तो म्हाका मानवाला, ताका तुमी आयका. ही उतरां आमी बाप ओनिला थावन आयकलीं. जेजू जोर्दान न्हंयत पविस्तान घेवन येताना वयर येताना ही उतरां आयकलीं, ओ मुजो पोत म्हज्या मोगाचो, तो म्हाका मानवाला. आनी तींच उतरां जेजूच्या रुपांतरपणाच्या घडिता वेळार परत आयकूंक मेळ्ळीं, ओ मुजो पोत हांवें विसून काडलेलो, ताका तुमी आयका. जेजूच्या बाप्तिज्मा वेळार जेजूच्या मुखार सगळें ताचें मिसांव आसलें, सगळें तें मिसांव देवाची खुशी करूंक, बापाची खुशी करूंक ह्या संवसाराक तो आयिल्लो आनी बापाची खुशी कितें तर समजाल्लो जेजू त्या मिसावाक वेंग मारता आनी तें मिसांव जेजूच्या मुखार आसलें आनी बाप आपल्या पुताची पाट तापडटा आनी त्या मिसावाक फुडें वचोंक पुताक तो उत्तेजन दिता. तें मिसांव बापाच्या खुशे प्रमाणे जारी करूंक ताका उत्तेजन दिता. आनी आज परत आमी आयकल्ल्या वांजेलान जेजूच्या रुपांतरपणा वेळार परत तोच सर्गीचो बाप त्या पुताक जेजूक ताजी पाट तापोवन ओ मुसो पोतो म्हज्या मोगाचो, म्हणजे ताणें त्या ताबोर गुड्यार तावन देंवोंक आसलें, कालवार दोंगराक सोडोवंक आसलें आनी थंयसर त्या सक्कड प्रवादपणाक, नियमशास्त्राक आनी ताच्या शिकवणेक संपूर्णता हाडूंक आसली आनी त्या मारिपात बापाची खुशी ताणें जारी करूंक आसली. आनी त्या देखून परत हें घडीत जेजूच्या जिविताचें वर्तें घडीत जावंक पावलें. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जेजूच्या जिविताचेर आमी नदर घाली जाल्यार सगळ्या ताच्या जिवितांत बापाची खुशी ताणें केली, बापाची खुशी ताणें केली. आमच्या बापा मागण्यांत तेस जेजून आमकां शिकयलां, बापा तुजी खुशी जावं. आमी मागतना बापाची खुशी आमच्या जिवितांत जावंक मागूंक ताणें आमकां शिकयलां. गेसेमनी मळ्यांत थंयसर दिंबयेर सरपडलेल्या वेळार ताजे मुखार कुरीस आसा, ताज्या मुखार मोर्न आसा, ताज्या मुखार देवाची खुशी आसा. आनी तवळ जेजू कितें म्हणटा, बापा साध्य जाल्यार म्हजे वयली कश्ट, म्हजे वयली काल्स तूं निवार. पूण तक्षण म्हणटा, बापा म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं. बापाच्या खुशयेक ताणें खालती मान गेलें, बापाची खुशी ताच्या जिवितांत जारी केलें. हें जेजूचें जिवीत जावन आसलें. सांत पावलान फिलिप्पीकारांक बरयलें पत्र अध्याय 2 वाक्य 6 सगळें जेजूचें जिवीत आमच्या मुखार आसा. कितें सांगता, सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लाबदोन रावलो ना, बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. गुलामाचें रूप घेवन आपणाकच संपूर्ण खाली केलो, आपणाकच खालतो कर्ण मोरना पर्यंत, कुर्साच्या मोरना पर्यंत तो विधेय जालो. कुर्साच्या मोरना पर्यंत आपणाकच खालतो कर्ण बापाक तो विधेय जालो, विधेय जालो. आनी बापाची खुशी सगळ्या ताच्या जिवितान जारी केली. देव मनीस जाता, मनशापण घेता, खालतो जाता आनी त्या मारिपात बापाची खुशी तो जारी करता. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचेर आमी नदर घाली जाल्यार आमकां कितें संतोश दिता, आमकां कितें बरेंपण भोगता. सबार पोटी आमच्या जिवितांत आमची खुशी करचें, आमकां जाय तशें करचें, तो आमकां संतोश, तें आमकां दादोसपण, तें आमकां बरें दिसता. ते देखून हांव म्हाका कशें जाय कितें जाय तें करूंक आमी पेसाडटा. पूण आज जेजू ताजे जिविताचें रुपांतर जाल्लें, बापाच्या कुशेक ताणें खालती मान घाल्ल्या वरवीं, बापाची खुशी करूंक ताणें फुडें सरल्ल्या वरवीं, आनी बापाची खुशी आपणाची तान आनी भूक म्हूण ताणें समजल्ल्या वरवीं आज मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत देवाची खुशी आमी करूंक आसा, देवाच्या खुशयेक आमी खालती मान घालूंक आसा, सोमयाची खुशी आमच्या जिवितांत आमी जारी करूंक आसा. हें आमचें मिसांव, हें आमी करूंक फुडें वचूंक आसा. तर मोगाच्यानो, एक घडी बरो आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालया, एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया, आमचे तर भितर आमी वचूंक प्रयत्न करया. हांव आनी तूं देवाक मानवल्ली जावन आमी जियेतावंगी, जियेल्यावंगी वा जियोवन आसावंगी. आज सोमी म्हजे आनी तुजे मुखार उबो रावत जाल्यार सोमी म्हाका आनी तुका म्हणूंक सकात गी, ओ म्हजो पोत, ही म्हजी दो, म्हाका मोगाची, ती म्हाका मानवाल्यांत. आज ही उतरां सोमया तावन म्हाका आनी तुमकां आयकूंक मेळटीत गी. एक घडीभर आमकां आमी विसारया मोगाचें न्हू, त्या सोमयाची खुशी आमच्या जिवितान आमी जारी केल्या गी, वा म्हजी तूं खुशी म्हाका जाय तशें हांव जियेलां, जियोवन आसांगी. जुआंव बाप्तिस्त जेजूची वाट तयार करूंक आयिल्लो, देवाची खुशी समजाल्लो, देवाच्या खुशे प्रमाणे जियेल्लो, आपलें सगळें जिवीत येवंक आसता अशा सोमया मुखार कालत करून जियेल्लो. आनी त्या देखून म्हणटा ताच्या पांयांच्या वानाचे ते घांस तो सोडोवंक सयत हांव योग्य न्ही. तितलो खालतो जाल्लो, देवाची कुशी केल्ली तो वर्तो व्यक्ती. आनी त्या देखून जेजून ताका म्हणलीं उतरां, मनशा सैमांत जल्मल्ल्या मदें जुवांव प्रास वर्तो दुसरो ना. सोबीत उतरां जुवांवक ताजे जिविता थावन जेजू थावन आयकूंक मेळ्ळेलीं. मनशा सैमांत जल्मल्ल्या पैकी जुवांव प्रास वर्तो दुसरो ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. मोगाच्या भावांनी भयणी, एक गडीभर आमकां आमी विचारया, तसो सोमी म्हाका आनी तुमकां मनशा सैमांत जल्मल्ल्या पैकी वय एकलो वर्तो, हें एकलें वर्तें, हो म्हज्या मोगाचो पूत, हें म्हज्या मोगाचें दू, म्हाका मांडवालां, म्हाका मेसवालां, म्हाका पासंद जालां, म्हाका मोगाची. म्हणूंक म्हजो सोमी म्हाका आनी तुका म्हणात गी, ही उतरां आयकूंक हांव आनी तूं योग्य गी मोगाचें न्हू. आमचें जिवीत तशें आसा गी? ना तर आज सोमया कडेन बोगसाने मागया. सोमयाची खुशी आमच्या जिवितांत दिसपडटें कितें तें समजूंक कृपा आमी मागया, उजवाड आमी मागया. सोमयाच्या रुपांतरपणा वेळार परजळ्ळलो तत्व उजवाड, तसो प्रकाश सोमया आमच्या जिविताचेर पांकय म्हणून हा त्या सोमया कडेन मागया. आमची खुशी न्हय बगार सोमयाची खुशी म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत दिसपडटें कितें तें समजूंक तो प्रकाश दी, तो उजवाड दी. आमच्या जिवितान बरयल्लो तो काळोख, आमच्या मतीन बरयल्लो तो काळोख ना पयस कर. आमची मनां काळजां, आमचें जिवीत त्या सर्गीच्या वैभवान उजवाडान बर सोमया म्हूण त्या सोमया कडेन आमी मागया आनी ती सोमयाची खुशी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान जारी करूंक आमी कृपा मागया मोगाच्या न्हू. आनी सोमयाक आमी सांगया, सोमया म्हजी खुशी न्हय बगा तुजी खुशी जावं. सोमया म्हजी खुशी न्हय बगार सोमया तुजी खुशी म्हज्या जिवितान जावं म्हणून त्या सोमया कडेन आमी मागया. नान्ना चित्ता वल्ला निन्ना चित्ता देवा, म्हजी खुशी न्हय सोमया तुजी खुशी जावं. तुज्या खुशयेक हांव कालती मान घालतां, तुजी खुशी समजोवंक हांव प्रयत्न करतां सोमया, तुजी खुशी जारी करूंक हांव पेसारतां सोमया. त्या सोमयाक आमी सांगया आनी सोमयाची खुशी आमच्या जिवितान जारी करूंक आमी कृपा मागया मोगाचें न्हू. ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ. ದಾಸನು ನಾನು ಈಶನು ನೀನೆ ದೇವಾ, ದಾಸನು ನಾನು ಈಶನು ನೀನೆ ದೇವಾ, ಬಲಹೀನ ನಾನು ಶಕ್ತನು ನೀನೆ ದೇವಾ, ಬಲಹೀನ ನಾನು ಶಕ್ತನು ನೀನೆ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ. ಬಾಳೆಂಬ ಹಡಗಿನ ನಾವಿಕ ನೀನಂತೆ ದೇವಾ, ಬಾಳೆಂಬ ಹಡಗಿನ ನಾವಿಕ ನೀನಂತೆ ದೇವಾ. ಅಲೆ ಬಂದು ಬಡಿದರು ಮುಳುಗದೆ ಸಾಗಿದೆ ದೇವಾ, ಅಲೆ ಬಂದು ಬಡಿದರು ಮುಳುಗದೆ ಸಾಗಿದೆ ದೇವಾ. ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯು ನಾನಂತೆ ದೇವಾ, ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯು ನಾನಂತೆ ದೇವಾ. ಮಣ್ಣಿಂದಾದ ಮನುಜನು ನಾ ಮಣ್ಣಾಗಿ ಹೋಗುವೆ ದೇವಾ, ಮಣ್ಣಿಂದಾದ ಮನುಜನ ಮಣ್ಣಾಗಿ ಹೋಗುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ. ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆ ಎಲ್ಲ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆ ಎಲ್ಲ. ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मोगाल भवन आनी भयणीनो, जेजूच्या रुपांतरपणाच्या त्या घडितांत ते देवाचे उतार आमी आयकतना आनी एक उतरां आमी आयकलीं, आमच्या कानां पडलीं जावंक बरो. तीं जावन आसात, जेजू तांचे सशी येवन म्हणालो, उठा, भियेनाकात. तांणी आपले दोळे उबारून पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणी तांकां दिसलो ना. सुमयान म्हणलीं उतरां, उठा, भियेनाकात. आनी तांणी आपले दोळे उबारून पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणी तांकां दिसलो ना. मोगाळ भवनो आनी भयणीनो, आमच्या दिसपत्या जिविताचेर आमी नदर घाल्यार आमच्या जिवितांत कश्ट येतना, सलवण येतना, पिडाशिडा येतना, समस्या येतना आनी कितें दगदोनी आनी कितें आनी कितें आमी चिंतनांतलें आमच्या जिवितांत घडटना आमचो भावार्थ अस्कत जाता, आमचो भावार्थ दंडलता आनी आमकां आमचे मुखार दिसचें केवल आमचे कश्ट कश्ट कश्ट, पिडा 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 आनी सलवणी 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 मान दुसरें कितेंय दिसना. आमी निराशे जाता, आमी कंगाल जाता, आमी धेदेस्पर जाता आमच्या जिवितांत. पूण आयचे दिसा आयचो वांजेल आमकां उगडापें करता की जर तर सोम्याचेर पातयेनी आसा, जर तर सोम्याचेर विश्वास आसा आनी तवळ आमच्या जिवितांत आमकां ह्या सक्कड कश्टां दुखां बेजराय पिडेशिड्या वेळार कश्ट पिडाशिड्या दूख मात दिसचें ना, ताचे की चड आमचे मुखार तो सोमी जेजू क्रिस्त दिसतलो. सोमी जेजू क्रिस्त आमचो सोमी आमकां दिसतलो. मोगाच्यानो, Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. ಇಸಾಯ ಪ್ರವಾದಿचे ग्रंथ अध्याय 41 वाक्य 11 तावन आमी वाचलें जाल्यार कितें सांगता थंयसर, पळय तुजेर रागान पेटले सगळे लजेक पडटले आनी अपमान भोगतले, तुजे कडेन लढाय करतल्या मनशांचो नाश जातलो आनी ते नापायस जातले, तुजे विरोध रावलेल्यांक तूं सोशी जाल्यार ते तुका मेळचे नात, तुजे कडेन झुजतात ते नाश जातले, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो, भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. Praise the Lord, Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सोमयाचेर पातयेवन, सोमयाचेर विश्वास दवरून आमच्या जिवितान आयिल्ले ते कश्ट, समस्ये, पिडाशिडा सोलवणी आमी फुड करतना आमचे मुखार कितेंच रावंक शकचें ना. ही पवित्र पुस्तकाची उतरां मोगाच्यानो. आमचे उरेद उठलेले वायरी आनी कितें वायट सगळें नापाय जातलें म्हणटा इजाया प्रवाद्या मुखान सर्वेस्पर देव. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भिये नाकात, हांव भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, कितले अपुरबायची दादोसपण दितात तसलीं उतरां मोगाच्यानो. नव्या सोल्ल्याचेर आमी नदर घाल्यार थंयसर प्रद्वार आदारतना सांपडलेली स्त्री, त्या स्त्रियेक ते व्यक्ती जेजू मुखार ओडून येतात, तांच्या हातांनी फातोर आनी ते सोमया मुखार ते स्त्रियेक गुन्यांवकार करून तिचेर फातोर मारूंक आशेवन आसले. तिचे मुखार सोमया आसलो, तिची नदर सोमयाचेर आसली आनी सोमयाचेर तिका पातयेनी आसली, सोमयाचेर तिका भावार्थ आसलो, सोमयाचेर तिका विश्वास आसलो. आनी जावंक पुरो तिणें दोळे धांपुल्ले, कित्याक खंयच्या कुशीत हांव केन्ना फातोर पडटले म्हणली भिरांत तिका आसली जावंक पुरो. पूण आनी एका कुशीन तिच्या मुखार सोमी आसलो आनी तिणें दोळे उक्ते करून पळयतना सोमी एकलो मात्र आसलो, सोमी एकलो मात्र आसलो. उरिल्ले जे कोण फातोर काण घेवन तिका मारूंक राखून आसले ते सगळे नापायस जाल्ले, थंय तावन मायाक जाल्ले, थंय तावन ते पळिल्ले. सोमया मुखार कोणूच रावंक शकले ना, स्त्री एकली मात्र. मोगाच्यानो आमी पातकी जावंक पुरो, पूण सोमया मुखार पाता सोमयाचेर आमी विश्वास दवरतना, सोमयाचेर आमी पातयेनी दवरतना सोमी आमचे मुखार रावता, सोमी आमचे सांगाता रावता. मोगाच्यानो आमकां सोडून तो खंयच वचना, आमचे मुखार आसा, आमच्या सांगाता तो रावता. जेजू एकलो मात्र आमच्या सांगाता रावंक शकता. एक दोतोरणीची क्लास 16 वर्साचो निमाणो दीस, ही एक काणी, एक गणीत हांवें वाचल्लें, म्हाका उडासाक येता. नालकणे वा चवथी क्लासीची दोतोरणीची क्लास ती आनी वर्साचो निमाणो दीस खंय तो. सगळें वर्सभर त्या टिचरीन भुरग्यांक जेजूची वळख दिल्ली, दोतोरन शिकयल्ली आनी तो दीस निमाणो दीस. आनी त्या दिसा टिचर भुरग्यांक म्हणटा खंय सगळें वर्स हांव तुमचें सांगत आसली, जायती दोतोर हांवें तुमकां शिकयल्या, ह्या सगळ्या वर्सा कितें शिकल्यात, कितें पसंद जालें, खंयचें गणीत तुमकां बरें लागलें, एक पिंतूर तुमच्या बुकाचेर वा तुमच्या एका पेपराचेर सोडया. आनी भुरगीं सगळीं संतोसान तांकां कितें म्हळ्यार ड्रॉइंग करचें, सोडोवचें, एक पिंतूर सोडोवचें म्हळ्यार खुशी ल्हान भुरग्यांक. आनी त्या देखून ल्हान भुरगीं तांचो बूक उक्तें करून विविध तरांचीं ड्रॉइंग वा कितें पिंतुरां सोडोवच्या तीं पडलीं. आनी हर एकल्यान चिंतलें हांवें बरें करून सोडयचें, हांवें उत्तीम पिंतूर सोडयचें म्हणून हीं भुरगीं पिंतुरां सोडोवंक बसलीं. थोड्या भुरग्यांनी देवाचें पिंतूर सोडयलें खंय, थोड्या भुरग्यांनी कुर्साचें पिंतूर सोडयलें खंय, हेर थोड्या भुरग्यांनी सोबीत फुलां थंय पिंतूर सोडयलें खंय, आनी थोड्या भुरग्यांनी सोबीत झाडांचें पिंतूर सोडयलें. अशें हर एका भुरग्यान तांकां कितें पसंद लागलें तें तांणी सोडयलें आनी त्या मरिपात एक संदेश दिवंक तांणी चिंतलें. पूण एका चेरक्या भुरग्यान, त्या क्लासींत आसल्या एका ल्हानशा चेरक्या भुरग्यान, लजिस्ट खंय तो, भिवकुरो तो भुरगो, ताणें ताच्या बुकार त्या पेपराचेर एक सोबीत हात, एक सोबीत हात ताणें सोडयलो खंय. आनी टिचर सगळ्यांचे पिंतुरां सोडोवन सोडयतना पळोवन आसली, ह्या भुरग्या लागीं भुरगो हात सोडोवन आसलो त्या भुरग्या लागीं रावल्ली खंय. आनी तवळ सकड भुरग्यांची नदर ह्या भुरग्याचेर गेली खंय, ताणें कालें सोडयलां, ताणें कालें सोडयलां म्हणली पळोवची असक्त आनी लागीं आयली खंय. आनी ह्या चेरक्या भुरग्यान कितें पिंतूर सोडयलां पळोवंक लागलें खंय. आनी पळयतना सोबीत एक हात आनी थोडी म्हणाले की हो देवाचो हात, आनी थोडी म्हणाले की भुरगीं हो इश्टाचो हात, आनी थोडी भुरगीं म्हणाले की हो आवयचो हात. आनी जायतीं जाणां जायते संगती सांगूंक लागली गे. कोणूय जावन त्या भुरग्या कडेन हो कोणाचो हात, हो कोणाचो हात तुवें सोडयला म्हूण विचारूंक ना गे. भुरगीं पळयलीं आनी विविध तराच्यो संगती तांणी सांगल्यो आनी तीं गेलीं. निमाणें टिचर आनी हो ल्हान भुरगो मात्र क्लासी भितर आसली गे आनी टिचर भुरग्याक लागीं वेता खंय आनी ह्या चेरक्या भुरग्या लागीं विचारता खंय, भुरग्या हो कोणाचो हात तुवें सोडयलाय? आनी तो वळो हो भुरगो टिचरीक म्हणटा खंय, टिचर हो तुजो हात, टिचर हो तुजो हात. ह्या वर्साच्या सुरवेर हांव दोतोनीच्या क्लासीक येतना म्हाका बें आसलें, म्हाका कावजेनी आसली, म्हाका लज आसली. तुवें, तुका उडास आसा जाल्यार तुवें म्हजो हात धरून ह्या क्लासी भितर हाडली, ह्या बांकार म्हाका बसूंक लायली आनी फाटल्या सगळ्या वर्सा म्हजो हात धरून तुवें म्हाका सांबाळ्ळाय, म्हजो हात धरून म्हाका बरोवंक शिकयलाय आनी तुवें म्हाका मार्गदर्शन दिलाय आनी त्या देखून हो तुजो सोबीत हात हांवें सोडयला. Praise the Lord, praise the Lord. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, त्या टिचरीच्या दोळ्यांतल्यान दुखाच्यो जरी वाळोंक लागल्यो, तें दूख तिच्या नियंत्रण करूंक शकलें ना खंय. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत एक सोबीत हात आसा आनी तो देवाचो हात. आमच्या लजे वेळार जावंक पुरो, आमच्या खावजेनी वेळार जावंक पुरो, आमच्या भिरांते वेळार जावंक पुरो, आमच्या दुखा वेळार जावंक पुरो, आमच्या सोलवणी वेळार जावंक पुरो, हो देवाचो हात आमकां धरून चलयता. पवित्र पुस्तक म्हणटा आमचीं नांवां ताच्या हाताच्या ताळवेचेर बरयल्यांत, आमचीं नांवां ताच्या हाताच्या ताळवेचेर बरयल्यांत. आमी हर एकली ताका मोलादीक. तो पेद्रो आज आमी आयकल्ल्या आयताराच्या वाचपांत, वांजेलाच्या वाचपांत आमी आयकल्लें, तो बुडोवंक लागलो. जेजून तक्षणा ताचो हात पेद्रोक दिवन धरलें, वयर उखल्लें. तसो हात आमचें जिवीत चलोवन व्हेलां. तर मोगाचें न्हू एक गडीभर आमचे दोळे धांपया. देवाचो तो पवित्र बळवंत हात आमचे संगत आसा. त्या सोमयाच्या बळवंत हातांत आमकांय राखलां, सांबाळ्ळां. आमी बुडटाना आमकां उखल्लां, आमी परतना त्या हातान आमकां उखल्लां, आमी सोलवताना त्या हातान आमकां धरून फुडें व्हेलां, आमी रडटाना त्या हातांनी आमकां बुसयलां, आमी खावचेनी भिरांत भोगतना त्या हातान आमची पाट थापोवन धैर्य उत्तेजन दिलां, आमी पिडेंत वळवळटना त्या हातांत आमकां आपोवन गूण केलां आनी आमकां जिवीत फुडें वेतना, आमचें जिवीत आमी समकातना त्या हातान देवान सोमयान आमकां आशिर्वादांनी भरलां. तत्व सोमयाचो पवित्र हात आमचेर आसा, आमचे वयर आसा. आमकां बे नाका, आमकां भिरांत नाका. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, पेद्रून म्हणल्या परी सोमया आमकां बाचाव कर. आज आमी सोमयाक उलो मारया, आमी सोमयाक उलो मारया. मोगाच्या न्हू, सोमया आमकां बाचाव कर म्हूण त्या सोमया लागीं आमी मागया. तुमची जवाब सोमया आमकां बाचाव कर, सोमया आमकां बाचाव कर. आमकां बेंबिरांत दिसतना सोमया आमकां बाचाव कर. पिडा आमकां धांवली मारतना सोमया आमकां बाचाव कर. आमचो वावर सलवणेची मेटां देखतना सोमया आमकां बाचाव कर. हांव आर्थीक अडचणेक सांपडतना सोमया आमकां बाचाव कर. म्हजे जिणेंत निराश भोगतना सोमया आमकां बाचाव कर. म्हज्या जिवितांत एकसुरपण चड जातना सोमया आमकां बाचाव कर. म्हज्या कुटुंबांत असमाधान उपजातना सोमया आमकां बाचाव कर. म्हज्या शेजारा मानसताप उपजातना सोमया आमकां बाचाव कर. म्हज्या जिवितांत कश्टा वयर कश्ट येतना सोमया आमकां बाचाव कर. म्हज्या जिवितांत चिंतनांतल्या वेळार पिडा शिडा येतना सोमया आमकां बाचाव कर. म्हज्या जिवितांत हांव कंगाल देदेस्पोर जातना सोमया आमकां बाचाव कर. म्हज्या जिविताच्या हर एका घडये सोमया आमकां बाचाव कर. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सोमयाचेर भावार्थ बरवसो दवरया. आनी सुमी भावार्थ बरवसो दवरल्यांक केदींत हात सांडिना, केदींच हात सांडिना, तो हात धरून आमकां चलयता. जे पेद्रोक जाकोबाक जुवांक म्हणलें उठा भियेनाकात, जे पेद्रोक बुडताना भियेनाका हांवूच तो म्हूण धैर्य दिल्लो, तसो सुमी आमचे सांगात आसा, आमचे मुखार आसा. आज आमकांय म्हणटा भियेनाका म्हज्या बाळा, भियेनाका म्हज्या बाळा, हांव आसा, हांव आसा तुज्या पांयान तळा, तुज्या सांगात हांव आसा, तुजो हात धरून आमी तुका चलयता, तूं म्हज्या पवित्र हातांत आसाय, कित्याक तुका भंय, कित्याक तुका भिरांत, कित्याक तुका खावचें न्ही म्हणटा सोमी. तर मोगाच्यानो सोमयाचेर पातयेनी दवरया, सोमयाचेर आमचो भावार्थ दवरया आनी गीत आमी गायतना सोमी आमच्या सांगात आसा, सोमी म्हाकाय भियेनाका बाळा, बाळा म्हणटा, भियेनाका बाळा, ही सोमयाची उतरां आमची गन घेवया आनी सोमयातावन बुजोवन, सोमयातावन धैर्य, सोमयातावन उत्तेजन, सोमयातावन भलायकी ह्या वखदां आमी जोन घेवया. मोच्या बाळा आसाय तूं मोच्या पायांतळा, येनाका मोच्या बाळा आसाय तूं मोच्या पायांतळा, मुखार तूं धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगा, मुखार तूं धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगा. दिसतना पण तुका भोगतना, बे तुका दिसतना पण तुका भोगतना, एक सुरो आसून कोणूच नासतना सर्वांनी सांडून उदास जाताना केदीस सनसोना, हांव केदीस सनसोना. येनाका म्हज्या बाळा आसाय तूं मोच्या पायांतळा. पिडा तुका येताना कश्ट तुका दोस्ताना, पिडा तुका येताना कश्ट तुका दोस्ताना, निराश जावन भरवसो सांडताना पातयेनी सुकून सलवणी येताना केदीस सनसोना, हांव केदीस सनसोना. येनाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा, येनाका म्हज्या म्हज्या बळ, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळ, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळ, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळ. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, एक घडयेभर आमचे दोळे धांपया, दोनी हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया. तर तूं सोमी ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतान आसचो. तुजें आनी म्हजें नांव कान म्हणटा, भियेनाका बाळा, भियेनाका बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयान तळा. मुखार तूं सर, धरून म्हजो हात, दिता तुका हांव म्हजो सांगात. वय मोगाच्या बाबा आनी भयणी, फाटीं पळोवन राव नाका, मुखार वचूंक, धैर्यान वचूंक हो सोमी उलो दिता. भियेनाका बाळा, भियेनाका बाळा म्हूण तुका उलो मारता. सोमयाचेर पातयेनी दवर, सोमयाचेर विश्वास दवर. सोमी तुजे सांगात आसा. देदेस्पर जायनाका, कंगाल जायनाका, निराशी जायनाका. सोमी तुजे सांगात आसा. एक सुरो तूं न्हय, बगर सोमी आसा तुजे सांगाता, म्हजे सांगाता. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आयच्या दिसाच्या त्या वांजेलाची निमाणे उतरां, निजायकी तूं देवाचो पूत. त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन म्हणलें फकत उतरां, फकत ताचें आंग वस्तूर आपडीन जाल्यार हांव बरी जातली. सिनेगोगाचो अधिकारी म्हणालो, तुवें म्हज्या घरा भितर रिगोवंक हांव योग्य न्ही, पूण तुवें एकच एक उतार सांगल्यार म्हजो साकोर बरो जातलो. आनी जेजू लाजराच्या मरणा वेळार तांच्या घरा मार्ता आनी मुरयेच्या घरा गेल्ल्या वेळार मार्तान म्हणलें उतरां, सोमया तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरतो नातलो, पूण आतां जाल्यार देवा लागचें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा. आनी तिणें फुडें म्हणली उतरां, वय सोमया, संवसारांत येवंक आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तुंसू म्हूण हांव सत मानता, तुंसू देवाचो क्रिस्त म्हूण हांव सत मानता. त्या कोडकारान म्हणली उतरां, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. त्या कुरड्यान म्हणलें उतरां, कोडकारांनी म्हणलें उतरां, तुका खुशी आसा जाल्यार आमकां नितळ करूंक साध्य आसा. वय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमच्या सोमयाक असाध्य म्हणलें खंयचें ना. तो निजायकी देवाचो क्रिस्त, देवाचो पूत, ताका असाध्य म्हणलें खंयचें ना. तर सिसांनी मागलेल्या वरी आमी मागया, सडय आमचो भावार्थ, सडय आमचो भावार्थ त्या सोमया कडेन आमी मागया. आनी आमचो भावार्थ सोडोवंक मोगाचें न्हू पवित्र आत्म्याची गरज आमकां आसा. आमकांच पवित्र आत्म्याच्या पांयान तळ आमी समर्पण करया. तशीच जेजूच्या मरणा उपरांत सेनेकलान भितर आसलें पवित्र आत्म्याचें येणें जालें, धैर्यान भरलें, दारां उक्तीं जालीं, भावार्थान घट जालें आनी वचून जेजू क्रिस्ताक परगट केलें, जेजू क्रिस्ताक तांणी साक्ष दिली. आज आमी आमचो भावार्थ सडय म्हूण सोमया कडेन आमी मागया. मोगाचें न्हू कश्टा वेळा, दुखा वेळा प्रत्येक जावन आयच्या ह्या परिस्थितींत ही कोरोना म्हणली पिडा विस्तारून आशिल्ल्या वेळार आमी कंगाल जावचें नाका, देदेस्पो जावचें नाका. आमची पातयेनी ह्या सोमयाचेर आमचो हात धरून तो चलयता त्या सोमयाचेर. त्या देखून आज सोमया कडेन आमी मागया, सोमया सडय आमचो भावा. त्या देखून आज आमची सक्कड तेसावां मागणी सोमयाच्या पांयान तळ आमी सडय समर्पण करया. सोमयाचेर आमी पातयेनी दवरया, सोमयाचेर आमी विश्वास दवरया. त्या सिनेगोगाच्या अधिकारान म्हणली, सोमया तूं म्हज्या घरा भितर रिगोवंक हांव योग्य न्ही, पूण तुजें एकच उतार पुरो म्हाका, म्हजो साकर बरो जातलो. वय मगाच्या बाबा आनी भयणी, त्या सोमयान एक कुशी वेल्यार, सोमयान एक उतार सांगल्यार सक्कड संगते साध्य. त्या देखून आमचो भावार्थ आमी घट करूंक जाय, आमचे पातयेनी आमी घट करूंक जाय. त्या देखून सोमया कडेन म्हणया, सोमया सडय म्हजो भावार्थ, सडय म्हजी पातयेनी. आनी त्या देखून सक्कड मागणी त्या सभा सगळ्या संवसाराक, पवित्र सभेक, आमच्या कुटुंबाक, विशेष तरान परगांवांत वावुरतल्या आमच्या भावंडांक, आमच्या घरा आसल्या आमच्या भुरग्या वेळांक, प्रायवंतांक, मालगड्यांक, सगळ्यांक सोमयाच्या पांयां तळा आमी समर्पण करया. सोमी आमकां राखता, सोमी आमकां सांबाळता, सोमयाची कृपा आमकां पुरो म्हणून आमकां भोगल्यार पुरो. आनी त्या देखून असलो भावार्थ, असली पातयेनी आमकां आसल्यार पुरो. आनी त्या देखून सोमयाचे कडेन आमी मागया, सोमया सडय आमचो भावार्थ, तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचेर वत, तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचेर फाटय आनी त्या मारिपात आमचो भावार्थ थीर कर, दृढ कर म्हूण आमी सोमया कडेन मागया. उबे रावन आमचे हात दोनी सोमया मुखार उबांदन मोगाचें विस्तारून सोमया मुखार सोमयाच्या त्या पवित्र आत्म्याक आमी मागया. आमचो भावार्थांत आमी घट जावच्या, आमचो भावार्थ थीर जावच्याक आनी त्या मारिपात सोमयान आमकां सांबाळच्याक, आमची जिवीत सोलोवन व्हरच्याक, सोमी आमच्या सांगात आसा म्हणल्यार त्या धैर्यान आमी फुडें वयच्याक, आमच्या भावार्थाक आमी साक जावच्याक. सोमया त्या पवित्र आत्म्याक आमचेर वत म्हूण त्या सोमया कडेन आमी मागया मोगाचें. दैवीक देण्याच्या पवित्र आत्म्या आमचे तूं देवोन ये, ते लावन जेजूच्या दैवीक मोगा आमकां तूं रुपीत कर, आमकां तूं रुपीत कर. ह्या घडी आमचे कश्ट, दुख, बेजाराय, पिडा शिडा सगळें सोमयाचेर फातयेवन सोमयाच्या पांयां तळा आमी समर्पण करया. आमचो भावार्थ सोमया सडय थीर कर म्हूण त्या सोमया कडेन आमी मागया मोगाचें. दुकुल्ली मोणा राखून आसा, गायेली काळजां आशेवन आसा, मोगा उच्यान तुज्या तियाज गुण कर, संतोषान भरून जिणे पावन तूं कर, मोगा उच्यान तुज्या ती आज गुण कर, संतोषान भरून जिणे पावन तूं कर. दैवीक देण्याच्या पवित्र Holy Spirit, come, come upon each and every one of us. Touch, touch and heal us. ये पवित्र आत्म्या ये देवोन आमकां गुण कर, आपोड, धैर्य दी, आमचो भावार्थ घट कर पवित्र आत्म्या, भावार्थान आमकां थीर कर. Touch, touch Lord through your spirit, touch Jesus, touch Lord, anoint us, anoint Lord through your spirit, anoint each and every one of us Lord through your Holy Spirit. Pour out your spirit Jesus, pour out your spirit Jesus. ये पवित्र आत्म्या अभिषेक कर आमकां, अभिषेक कर पवित्र आत्म्या, तुज्या सत्तेन आमकां बस, तुज्या सत्तेन आमकां बर पवित्र आत्म्या. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you. हर घान तुका सुमया, होगळाप तुका सुमया जेसू, तुज्या आत्म्या खातीर. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्या नांव सुमयाचें आशिर्वाद जोडूं आमी तयार जावन गावया गीत येद्या व्हडा साक्रामेंतान. Purity. उल्हास आनी स्तुती पृथ्वी महिमा सस्ना सस्ना एकस्तायान हसीता तुका तुका स्पिरिता समा समी नावार्ता. प्रार्थुया. ये देवा विची सक्रामेंता काल तुज्या कश्टाचो उगडा तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडून सबळ सदांच आमचे ते आमी बगीत सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या भोव पवित्र मिस्तेरा मान करूंक आमकां दयेन फावो खन. प्रत्येक जावन सोमयाचो प्रकाश आमचेर फांगोवन आमच्या जिविताचें रुपांतर जावं. आमच्या चिन्नान करण्यांनी आमी थीर रावोंक घट रावोंक. प्रत्येक जावन आमचो भावार्थ थीर रावोंक थीर दवरून सोमयाचेर विश्वास दवरून जियोंक आमकां कृपा दी, जो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन.